नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. बायलांक मुखार वचपाची मेळिल्ली संद देशा खातीर संद मेळपाची दारां उक्ती करतात अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. आज मानवाधिकार दीस मनयतात. 11 तारखेक जावपी स्मार्ट इंडिया हॅकाथॉन 2024च्या ग्रँड फिनालेंत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तरणाट्या नवनिर्मात्यां कडेन संवाद सादतले. प्रो लीग कबड्डीत दबंग दिल्ली आनी हरियाणा स्टिलर्स हांणी जैत मिचडले. आतां पुराय खबरो. बायलांक सशक्त करपा खातीर प्रगतीच्यो भरपूर संद मेळपाक जाय आनी तांच्या वाटेर आशिल्ली सगळ्यो आडमेळी पयस करपाची गरज आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. जेन्ना बायलांक मुखार वचपाची संद मेळटा तेन्ना देशा खातीर संद मेळपाची नवी दारां उक्ती जातात अशें तांणी सांगलें. हरियाणाच्या पानीपतात बिमा सखी येवजण सुरू केल्या उपरांत प्रधानमंत्री उलयताले. भारतीय आयुर्विमा महामंडळ एलआयसीचो हो उपक्रम 18 ते 70 वर्सां पिरायेच्या गटांतल्या बायलांक जी 10वी उत्तीर्ण आसात तांकां सशक्त करपा खातीर तयार केला. आर्थीक साक्षरता आनी विमो जागृताय वाडोवपा खातीर पयल्या 3 वर्सां खातीर खाशेलें प्रशिक्षण आनी ल्हानसो वेतन भत्तो मेळटलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळें की भारत आयज बिमा सखी येवजणे वरवीं बायलांच्या सशक्तीकरणाचे दिकेन आनीक एक बळिश्ट पावल उबारता जे सगळ्यां खातीर विम्याचें ध्येय साध्य करपाक मदत करतले. सगळ्यां खातीर विमो हो सामाजीक सुरक्षा म्हत्वाचो भाग आनी गरिबी निर्मुलन करपा खातीर म्हत्वाचो अशें तांणी सांगलें. खेड्यापाड्यांत बँकींग सेवा दिवपाचो बायलांचो म्हत्वाचो वांटो आसा अशें तांणी म्हळें. बँक सखी आतां गांवच्या लोकांक बँका कडेन जोडपाक लागल्यात अशें तांणी सांगलें. फाटल्या 10 वर्सांत आपल्या सरकारान बायलां सशक्तीकरणा खातीर अभूतपूर्व पावलां उबारल्यात अशें मोदी हांणी म्हळें. लाल किल्ल्यावेल्यान 3 कोटी लखपती दिदी निर्माण करपाचो संकल्प केल्लो. तो आतां मेरेन देशभरांत 1 कोटी 15 लाखा परस चड भयणी लखपती दिदी जाल्यात. ह्या बायलांनी दर वर्सा 1 लाखा परस चड अदीक कमाई केल्या आनी सुरू आसा अशें तांणी सांगलें. सरकाराचे नमो ड्रोन दिदी येवजणेक लागून लखपती दिदी मोहिमेकूय बळगें मेळ्ळां. बायलां सशक्तीकरणा खातीर भारताचो स्वयंसहायता गट उपक्रम ही इतिहासांत भांगरा अक्षरांनी बरयल्ली चळवळ. गांवगिऱ्या अर्थवेवस्थेत बदल घडोवन हाडपा खातीर सरकारान स्वयंसहायता गटाक एक मुखेल माध्यम केलां अशें तांणी मुखार सांगलें. फुडल्या 3 वर्सांत 2 लाख विमो सखी वा विमो एजंट नेमपाची सरकाराची येवजण आसा अशें अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी म्हळां. पानीपतात विमा सखी येवजण सुरू करपाच्या कार्यावळींत उलयतना सीतारामन हांणी सांगलें की अंदू 25,000 विमा सखींची नेमणूक जातली. दर एका बायल विमो एजंट स्वयंसेवकाक पयल्या वर्सा म्हयन्याक 7,000 रुपया, दुसऱ्या वर्सा 6,000 आनी तिसऱ्या वर्साक म्हयन्याक 5,000 रुपया शिश्यवृत्ती मेळटली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला केंद्र सरकार जायत्यो येवजण्यो चालीक लायता अशें तांणी म्हळें. बायलां सशक्तीकरणाचो हेतू आशिल्ल्यो येवजण्यो अंदूच्या अर्थसंकल्पांत देशांतल्या बायलां संबंदीत येवजण्यां खातीर 3.3 लाख कोटी रुपया थारायल्यात अशें मुखार अर्थमंत्री सीतारामन हांणी सांगलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज नवी दिल्लींत मानवाधिकार दिसा निमतान राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोगान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत उलोवप करतली. NHRCन एका निवेदनांत म्हळां की हो दीस उत्सवा उपरांत मानसीक कल्याण वर्गात ते कामाचे सुवातेर ताण पयस करप ह्या विशयाचेर दिसभर चलपी राष्ट्रीय परिशद जातली. मानवी हक्कांच्या उल्लंघनाच्यो 23 लाखा परस चड केसी नोंद जाल्यात आनी सुरवाती सावन मानवाधिकार उल्लंघनाच्या पिडीतांक मजत म्हणून सुमार 256 कोटी रुपयांची शिफारस केल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याच्या 11 तारखेक स्मार्ट इंडिया हॅकाथॉन 2024च्या ग्रँड फिनालेंत व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं तरणाट्या नवनिर्मात्यां कडेन संवाद सादतले. ग्रँड फिनालेंत 1,300 परस चड विद्यार्थी पंगड वांटो घेतले. प्रधानमंत्री ह्या निमतान प्रेक्षकां कडेन संवाद सादतले. स्मार्ट इंडिया हॅकाथॉन SIH हाची 7वी आवृत्ती एकाच वेळार 11 डिसेंबरा सावन देशभरांतल्या 51 नोडल केंद्रांनी सुरू जातली. सॉफ्टवेअर आवृत्ती 36 वरां थांबनासतना चलतली जाल्यार हार्डवेअर आवृत्ती 15 डिसेंबर मेरेन चालू उरतली. आदल्या आवृत्त्या प्रमाण विद्यार्थी पंगड मंत्रालयां विभाग आनी उद्देगांनी प्रदान केल्ल्या समस्या विधानाचेर काम करतली वा राष्ट्रीय म्हत्वाच्या वाठारां कडेन संबंदीत आशिल्ल्या 17 विशयांतल्या खंयच्या विशयाचेर विद्यार्थी नवोपक्रम श्रेणींत आपली कल्पना सादर करतले. ह्या वाठारांनी भलायकी सेवा पुरवण सांखळी आनी रसद, स्मार्ट तंत्रज्ञान, दायज आनी संस्कृताय, शाश्वतता, शिक्षण आनी कुशळटाय उदरगत हांचो आस्पाव जाता. अंदू 54 मंत्रालयांनी खातें, राज्य सरकार, भौशीक उद्देग आनी उद्देग धंद्यांनी 250 परस चड जारी निवेदनां सादर केल्यात. संघटनेच्या पावंड्या ह्याच्या अंतर्गत हॅकाथॉनांत 150% वाड नोंद जाल्या. स्मार्ट इंडिया हॅकाथॉन 2023त 900 आशिल्ली ती स्मार्ट इंडिया हॅकाथॉन 2024त सुमार 2,247 जाल्या. आगामी नोयडा आंतरराष्ट्रीय विमानतळाक लागून राष्ट्रीय राजधानी आनी उत्तर प्रदेशा खातीर जोडणी आनी राहणीमान सुलभ जातलें अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म एक्साचेर केल्ल्या पोस्टांत मोदी हांणी सांगलें की लोकां खातीर उच्च दर्जाची मुळावी बांदावळ सुनिश्चित करपा खातीर आनी जोडणीची शक्त फुडले समृद्धी खातीर आपलें सरकार जायतीं पावलां उबारता. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. भारतीय रिझर्व्ह बँकेन आपल्या सांख्यिकी प्रकाशनाची 9वी आवृत्ती हँडबूक ऑफ स्टॅटिस्टिक्स ऑन इंडियन स्टेट्स 2023-24 प्रकाशीत केल्या. ह्या प्रकाशनांत भारतभरांतल्या प्रादेशीक अर्थवेवस्थेचेर सामाजीक
लोकसंख्याशास्त्रीय, भलायकी, राज्य घरगुती उत्पादन, शेती, पर्यावरण, उद्देग, मुळावी बांदावळ, बँकिंग आनी अर्थीक निर्देशक हांचो आस्पाव आशिल्लो व्यापक डेटा दिला. ह्या आंकडेवारींतल्यान 1951 ते 2024 मेरेनच्या भारताच्या आंकडेवारीची मोलादीक म्हायती मेळटा. ह्या नवीन आवृत्तींत आरबीआयन सध्याची डेटा माळ अद्ययावत केल्या आनी मुखेल निर्देशकां विशीं 8 नवे कोष्टकूय सुरू केल्यात. तातूंत शालेय शिक्षणाचे पावंड्या प्रमाण वट्ट नोंदणी, गुणोत्तराची लिंग समानता निर्देशांक, एकूण राज्य मूल्यवर्धित, विविध येवजणे अंतर्गत वर्गीकरण आनी सरासरी शीत लहरी आनी उश्णतेच्या लाटीच्या दिसावेलो राज्यवार डेटा हांचो आस्पाव जाता. भारत बांगलादेशाकडेन सकारात्मक, रचनात्मक आनी परस्पर फायदेशीर संबंद दवरपाक सोदता अशें भारताचे परराष्ट्र सचिव विक्रम मिस्री हांणी ढाका हांगा दोनूय देशां मदीं जाल्ल्या परराष्ट्र कार्यालयांतल्या सल्लामसलत म्हळ्यार एफओसीत सांगलें. मिस्री हांणी ढाका हांगा आपलो बांगलादेशी समकक्ष मोहम्मद जशीम उद्दीना हांचे कडेन उलोवणी केली. तातूंत शेजारच्या दोनूय देशां मदीं प्रतिनिधी मंडळ पातळीचेर समावेश आसा. बांगलादेशांतल्या अल्पसंख्यांकांची सुरक्षा आनी कल्याण संबंदीत प्रश्नांचेर भारतान हुस्को उक्तायला अशें परराष्ट्र सचिवान ढाका हांगच्या बांगलादेशाच्या परराष्ट्र मंत्रालयात पत्रकार परिशदेंत सांगलें. बांगलादेशांतल्या हालींच कांय घडामोडी आनी मुद्द्यांचेर चर्चा करपाची संद दोनूय देशांक मेळ्ळ्या अशें मिस्री हांणी सांगलें आनी अल्पसंख्यांकांच्या सुरक्षा आनी कल्याणा संबंदीत हुस्को उक्तायलो. सांस्कृतीक, धार्मीक आनी राजकीय मालमत्तेचेर हल्लो करपाच्यो कांय खेदजनक घडणुकांचेरूय दोगांनी चर्चा केली. भारतीय वायुसेनेच्या जेट विमानांतल्यान परराष्ट्र सचिव एका दिसाचे भेटी खातीर ढाका पावले. तांणी आयले उपरांत रोखडेच बांगलादेशी समकक्ष जशीम उद्दीन हांची भेट घेतली आनी बसके आदीं दोनूय वटांच्या प्रतिनिधी कडेन औपचारीक चर्चा केली. तशेंच बांगलादेशाचे परराष्ट्र वेव्हार सल्लागार मोहम्मद तौहीद हुसेन हांची उपरांत तांणी कार्यालयांत वचून भेट घेतली. INS तुशीर ही नवीन बहुभूमिक स्टिल्थ गायडेड मिसायल फ्रिगेट रशियेंत संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांच्या हजेरेंत भारतीय नौदळांत दाखल जाली. सिंग हांणी हे जहाज कार्यान्वीत जावप हे देशांतल्या वाडट्या दर्याशक्तीचो अभिमानास्पद पुरावो आनी भारत आनी रशिया हांच्या मदल्या दीर्घकालीन इश्टागतीचो एक म्हत्वपूर्ण टप्पो अशें सांगलें. भारताच्या आत्मनिर्भर भारत ह्या संकल्पनेक रशियान दिल्लो तेंको ते दोनूय देशां मदल्या खोल इश्टागतीची आनीक एक म्हत्वाचें उदाहरण अशें संरक्षण मंत्र्यान म्हळें. INS तुशीर सयत जायत्या जहाजांनी मेड इन इंडिया सामग्री सतत वाडत आसा अशें ताणें अधोरेखीत केलें. हे रशियन आनी भारतीय उद्देग धंद्याच्या सहयोगी पराक्रमाचो पुरावो आसा अशें तांणी म्हळें. भारत आनी रशियेच्या नौदळां मदल्या खोल संबंदांचेर भर दितना सिंग हांणी दोनूय देशां मदल्या एकंदर वाडत वचपी सर्वांगीण वाडट्या संबंदां प्रमाण तांत्रीक आनी ऑपरेशनल सहकार्य सतत नवीन उंचायेक स्पर्श करपाक लागलां हाचेर भर दिलो. भारत आपल्या इश्ट देशां वांगडा ह्या वाठारांतलो दर्यावेलो वेपार आनी सुरक्षीत उरचो हाची खात्री करपाचेर विश्वास दवरता आनी ताका लागून दर्यापार बिनधास्त वेपाराक चालना मेळटा अशें तांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या दृश्टिकोनाची जाणीव करून दिवपाक भारतीय नौदळाच्या वचनबद्धतेचो पुनरुच्चार करतना संरक्षण मंत्र्यांनी हो दृश्टिकोन देशाच्या दर्या धोरणाचो कोणो आशिल्ल्याचें म्हळें. सामुहीक सुरक्षा, दर्या सहकार्य आनी शाश्वत विकासा खातीर राष्ट्राची वचनबद्धताय हाचेर दर्या हें प्रतीक अशें तांणी सांगलें. ह्या वचनबद्धतेंत भारताक सदांच रशियेचो तेंको आसा अशें तांणी मुखार म्हळें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू बुधवारा नवी दिल्लीच्या विज्ञान भवनांत राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2024 प्रदान करतली. अनुवट्ट 45 पुरस्कार विजेत्यांक वेगवेगळ्या श्रेणींत वेंचून काडल्यात, जे तळागाळांतल्यान शासन आनी समाज उदरगतींतल्या यशस्वीपणाचें व्यापक प्रतिबिंब दाखयता. पुरस्कार वितरण सुवाळ्या वेळार पंचायती राज मंत्री पुरस्कार विजेते पंचायतीच्या कामां आनी तांचे वयली सर्वोत्कृश्ट कार्यपद्दती ह्या पुस्तिकेचें अनावरण करतले. जातूंत पुरस्कार फावो जाल्ल्या पंचायतीच्या अभिनव आनी प्रभावी पद्दतीचें दस्तावेजीकरण जातलें. हेर पंचायतीक उत्तम पद्दती आपणावपाक आनी ग्रामीण भारताच्या सर्वांगीण उदरगतींत योगदान दिवपाक प्रेरीत करपाचो हो पुरस्कार दिवपाचो हेतू आसा अशें मंत्रालयान निवेदनांत म्हळां. प्रो कबड्डी लीग PKL सर्तींत दबंग दिल्ली आनी हरियाणा स्टिलर्स हांणी म्हत्वाचें जैत मेळयलें. काल रातीं पुण्यांत जाल्ल्या खेळांत दबंग दिल्ली कबड्डी क्लब आनी हरियाणा स्टिलर्सान आपापलें जैत मेळयलें. अटीतटीच्या मॅचींत दबंग दिल्लीन गतविजेत्या पुणेरी पलटनाचो 30-26 अशी हार घाली. बॅडमिंटनांत ओडिशा मास्टर्स 2024 आयज ओडिशेच्या कटक शारांत सुरू जातले आनी 15 डिसेंबर मेरेन चलतले. ही BWF सुपर 100 इव्हेंट उदयोन्मुख भारतीय प्रतिभेचो केंद्रबिंदू आसतलो. ही वर्साची निमणी BWF वर्ल्ड टूर सर्त. भारतान 5 विजेतेपद राखून आपली कामगिरी दमदारपणान सुरू दवरल्या. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. बायलांक मुखार वचपाची संद मेळ्ळी जाल्यार देशा खातीर संद मेळपाची दारां उक्ती करतात, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. आज मानवाधिकार दीस मनयतात. 11 तारखेक जावपी स्मार्ट इंडिया हॅकॅथॉन 2024च्या ग्रँड फिनालेंत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तरणाट्या नवनिर्मात्यां कडेन संवाद सादतले. प्रो लीग कबड्डीत दबंग दिल्ली आनी हरियाणा स्टिलर्स हांणी जैत जोडले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.